आणि प्रत्येक काम करताना अनेक प्रकार विघ्न अडचण पडे येवचे साध्यता असता बाधक. ताजे खातीर गणपतीला आमी उडगास की पूजा स्मरण कोण पुरा प्रारंभ म्हणजे आरंभ करतात. गणपती पित्त तें अथर्वशीर्ष म्हणून कसं लेख म्हणता आमी ते एक महत्वाचे स्तोत्र सुक्त तें आणि हे सर्व लोकांना पाठ करचे का अभ्यास करून घेऊ का म्हणून म्हटलं काही करतो प्रश्न येतो आम्ही नित्य कसं करतो म्हणून काल एक लायलो तो म्हणालो फायनली आम्ही तो विचार केला काही म्हणाली आम्ही तुम्ही सांगितलं ऐकूचे म्हणून आता आम्ही कसं करतो मग कार्य मिळालं आम्ही रामनाम पुरा सकाळ उठून 4 घंटे करतात त्या बरं त्यांनी चालू दवरलं म्हणजे ज्याचं गणपतीला एक येऊ का तुम्ही गेला की देवीला एक जाव का आज कोणा कुलदेव देवाच्या निमित्त प्रश्न आहे ना तर देवीला आराधनासाठी तर हे तुम्ही सर्वांना लक्ष दवर का कसं की म्हणाले गणपतीला विष्णू सहस्रनाम आणि देवी हे महत्वाचे. आता आम्ही पुला देवीला आराधना करता असतात सांगा आणि हांगा आम्ही अभ्यास दवरला विष्णू सहस्रनामाचो आणि त्यांच्यान पण हे गणपतीला पुला आम्ही सूक्त म्हणून घेऊन परा करतात नाजाल्यार वक्रतुंड महाकाय म्हणून तो परा म्हणतात. तर वेद देवता आशिल्ले निमित्त ताका वेदोक्त आमी सूक्त म्हणचे बेटर. सो ताका अनेक मंत्र आसात गणपतीक जाल्यार आमी एक सादा हे मंत्र घेवन वचचे. अनेक विषय गणपती विशयांत म्हळ्यार बद्दल खाली तो विघ्न हरता नाही विघ्न निवारण करतल देव नाही तो पितृगण म्हणतात ताका. सर्व गणांचे पितृगणांचे देवता अधिदेवता म्हळ्यार कोणाक पितृबाध आसा पितृदोष आसा ते गणपती स्मरण गणपतीला आराधना म्हणून संकष्टी व्रत हे पण आम्ही करताचे. सो तसे ते निवारण करून घेऊ का म्हळ्यार पितृगणांचे देवता तो प्रमुख देवता आणि आधी कलियुगांत अशें म्हणलें की तांणी गणपतीला तुमी आराधना करपाची म्हणून गणपती देवी कलियुगांत ते म्हणलें आसा देवी आनी गणपती महत्वाचे आनी कोणें करूं शकता आधी ताजे खातीर तुमी पळयता गणपती देवस्थान मारुती देवस्थान थंय तो परा अधिक संख्येन परा येता आसात. सो आजी केन्ना तरी एक पितृदोष दिसला पितृ स्वप्न आयिल्लें ताका आमी कशें करता म्हळ्यार गणपतीला स्मरण की गणपतीला सूक्त की दुर्वा म्हणा सिंदूर म्हणा ते देवाक ताका अर्पण करचें. एक अशें म्हणणें आसा गुरु कारुण्य म्हळ्यार गुरुल केल्लें पिठी सिंपती आसता कारुण्य तें कसं करता म्हळ्यार ताका गुरुपिठाकडे वळटा म्हळ्यार गुरुपिठाला एट्रॅक्शन जावकाले गुरुला एट्रॅक्शन जावकाले तागेले ते करुणा भाव असले मात्र म्हण सर्वांनी आमी ताका प्रयत्न करता गुरुले करुणा भाव म्हळ्यार तो तागे वयर एक सिंपती तागेली करुणा हें म्हणटा पळय कारुण्य भाव करुणाकर नम्मा म्हणटा आमी तशी देव करुणाकर गुरु करुणाकर तो भाव आमगे वयर पडल्यार तो ऑटोमॅटीक अट्रॅक्ट जाता. सो आदी आमी पयला गुरुस्थानांत कसो लायक टिकून आसा की म्हळ्यार गुरुचे कारुण्य भाव आमगे वयर आसना नाजाल्यार आमी टिकून आशिल्ले केन्ना उसळून वचशिल्ले. आतां मस्त लोक आमी पळयले न्ही कामा पुरते आयले काम जायना जाल्यार गेले. आतां आमगेले पुराय तशें न्ही लकयल ते हांगा येताचे वापस येता की न्ही बागेल घालून बसले ते बरं बागेल भितून भितर येता. सो हें एक गुरुनिश्ठा गुरुभक्ती की ते गुरु एक कसं एक करुणाभाव प्रेम आसा ते तांकां तशें करच दिता नाजाल्यार खंय गजके ना केन्ना आमी वचाची अशें तशें ना म्हणत आमकां. म्हळ्यार हें एक लिंक म्हणटा न्ही तें एक आत्मीय लिंक आसा परमात्माले आनी आमगेलें इंडिविज्युअल सोल म्हणटा ती इंडिविज्युअल आत्मा हें एक स्ट्रॉंग बॉन्ड ते बॉन्डिंग फॅक्टर हें आमी टिकोवन अशें दवरता. तें गुरू कारुण्यास म्हणून घेवन तुमकां आतां हें पळय एट्रॅक्शन जालें म्हणून हांव मागीर तांकां म्हणटा तुमी कसलें करा खंयचें साधन करा फायनली हांगा येवपाची हें कोणाक चुकोवचें येना. आतां कोण म्हणटा मार्शेल आसून गणपतीला करता आनी कोण हांव कर म्हणें
कसं केलं तर हांगा येवकात फायनल ओके तर आता आजचं कसं येऊन ताका म्हणजे हे संदर्भ प्रमाणे की तागेले हद्द प्रमाणे तो कसं करतो म्हणून आम्ही आडे येवचे ना ताका तो कालतो म्हणाला 4 घंटे उठून श्रीराम जयराम म्हणा तू म्हणे म्हणता बरं कारण की आता ताका आम्ही ह्या स्टेजार काय म्हणचे ना खंच मंत्र म्हणका म्हणाला म्हणाले आमगेले गुरु मंत्र म्हण म्हणे तू आता असं ते चालू दवर म्हण आता तुम्ही येऊन हांगा खंच मंत्र म्हण करते आम्ही सांगताय ना तशी तर हांव ऑटोमॅटीक येऊ का थंय हांव ते खंच म्हणून म्हणतो तशी हांवें ना तें परत जाल्यार आजी तशें न्हय मस्त लोकांक ताजे म्हळ्यार प्रचिती वचना ताणें कसं घेतला की म्हळ्यार गुरुकुल मंत्र दिता वता ते असल मंत्र कसं की म्हळ्यार ताका साथ दिना आनी हाका कसं ना ते प्रेरणे प्रमाण ते मंत्र येवका पडटा मागेलं म्हणून घेतलं म्हणून येवचें न्हय ते गुरूक दीस का की मंत्र हांव दिवका म्हण आनी आजी कशें करता म्हण तांगेलें एक सर्कल निर्माण कशें करता मंत्र दिता वता म्हाका शेकल तशें जालें पणजेन तूं प्रवचन जालें तें शेकल म्हणटा आशिल्लो कोणा गुरू मंत्र जे म्हाका मेळ्ळा म्हण तेन्ना हांव बिगिनर म्हळ्यार गुरू जाल्यार स्टार्ट जालें मात्र म्हाका आश्चर्य गुरू जाल्यार हांव म्हळें हें कसं की म्हणून ते गुरू मंत्र तशें दिवचे आसकी म्हण पयलो लोक आपण कोण कोण आयले तशें हें कोणाक सांगचें म्हणाले हांव केन्ना अशें मार्मीक क्वेश्चन गुरू जाल्यार हांगा तशेलो हेंच कोणाक सांगचे गुरुजी म्हणटा म्हळ्यार हें कसं चलता आस पळय तें करेक्ट न्हय म्हणून सो आजी आमकां सुख दुख्ख प्रपंचांत आशिल्लें आतां पुराय तुमी दुख्खी आसा की ना पुराय सुखी आसा की ना हे दोन्ही रियल न्हय दोन्ही रियल न्हय सुख रियल न्हय आनी दुख्ख रियल न्हय तुमीच हें कल्पना करून घेवन बसले आतां म्हाका हें ना म्हाका तें ना म्हाका हें आसा हें खंय ते दोन्ही काडून उडोवका हें सुख दुख्ख स्थिती आमी पार करून येवका तुमगेलें स्वरूप मूल कसं म्हळ्यार सुख आनंद म्हणटा ती हें आमगेलें स्वरूप आनंद म्हण केन्ना तुमगेलें स्वरूप आसा एकल्याच तोंडार कांय दिसना ते दीस का आशिल्ले हाजे कळ्ळें पूण हसत बस का आशिल्लो आतां हांगा मात्र हसला बसता तुमी कळ्ळें मागीर गेले तेन्ना हांव पळयता म्हाका विचारना इतलो सिरियस वता म्हण सबंद प्रपंच तागेले म्हातारे आसकी म्हण हे प्रपंचाचे भारूचे आतां एक सादारण उदाहरण घेया तुमी एक संवसार तुमगेले 2 लोकांक तुमी इतलो भार घेताचे ते दबा कितलो भार आसतलो इसभर सबंद प्राणी चराचर सृष्टी सूर्यचंद्र सकल देवताचे भार तागेले आसा तुमी दोग लोकांक पळय अशें म्हळ्यार कळ्ळें मुखार वचचें ना ताण कशें मुखार वचचें तागेले अनंत शक्ती कितलो आसा पळया तुमी ताका तुमी आतां फर्स्ट कसं करता काय म्हळ्यार तुमी आतां एक हें करता म्हळ्यार प्रतिज्ञा म्हणटा वच हांव मुखार दोळ्या उदक येना अशें पळयत म्हूण साध्य आसा की फर्स्ट नाही खंयच्याक येवं न्हय म्हणलें येवं न्हय संतोश जावचें कसं ना हें बोल आमगेली कल्पना हय क्षणीक कालान कशें येवं तें क्षणीक म्हण केन्ना कसं येवं न्हय न्हय तें सो आतां कितले लोक प्रतिज्ञा करता ते हाजे नंतर मागीर दोळ्यांतल्यान उदक येना म्हण जायना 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 की बारीक कश्ट आसता जावकाच येयलात तुमगेले एनीवे म्हण हांव म्हणटा कसं की म्हळ्यार म्हाका कितलें म्हणटा आसा दळ उदक काडटा बसनाकात तुमी खंयचे समस्या जाल्यार प्रपंच क्लोज जालें ना तुमकां तें पुरा तात्पुरतें टेम्पररी फेज म्हणटा टेम्पररी फिनॉमिना तें पुरा तर समस्या दळ उदक हें सोल्युशन न्हय हें प्रॉब्लमाक प्रॉब्लम आयले तेन्ना दोळ्या उदक काडचें बस न्हय हांव टू टॅकल इट म्हळ्यार आमी ताका कसो म्हणटा प्रयत्न करून तें सॉल्व करता हे दोनूय स्टेजांतून भायर येया सुख दुखांतून भायर येया आनी एट एनी कॉस्ट रडचे तुमी बंद करता साजे जिवनांत अनेक प्रकार घटन घडटा आमगेले प्रत्येक जिवनांत घडटा आतां 2 मित्र घे आमी की घरांत 4 लोक घेया हागेले एक प्रकरण तागेले एक प्रकरण एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कसं केलें आनीक पाको बारी लडसो करता हाकेकले मातशें वतना आमगे घरान परत लोक वता पण हांव बापूस म्हणटात हें अशें कसलें जाता की म्हळ्यार तुमगेल्या जिवनांत कसं करून परत जाता पळय
ते तुमगेले मागचे ते कर्म कशें आसा पळय ताजे रिजल्ट. सो ते सेम थिंग आय एम टेलिंग. म्हळ्यार आतां घरांत तो 4 लोक आसाची, आवय बापूच कॉमन आशिल्ले तेन्ना एक इंटेलिजंट आसलो परवा इंटेलिजंट जावका न्ही, तें जायना. एकलो तशें आसलें आनी एकलो तशें, आवय बाप एक कॉमन फॅक्टर आसा न्ही, तें जायना. कसं जालें म्हळ्यार हागेलें कर्म वेगळें तागेलें कर्म वेगळें. आवय बाप एक कॉमन जाल्यार तुमगेलें इंडिविज्युअल कर्म म्हणटा पळय स्टॉक मागच्या जल्माचें तें वेगळें आसा. त्या प्रमाण तुमकां फल मेळटा. सो ताजे खातीर तुमी आतां कोण ताका मेळ्ळें हाका मेळ्ळें म्हणून पश्चाताप की बेजार करचे ना. आतां न्ही पयलीं दोन हांवें कसं केन्ना नोइंगली ती फिलॉसॉफी डेवलप केल्या. कोणा पळोवन घेवन म्हाका बेजार येना. हांव केन्ना अशें म्हणचें तागेलें नशीब आसतलें, म्हगेलें पुण्य इतलें आसलें हांव कशाला बेजार करता. हें आतां म्हण न्ही, पयलीं दोन म्हाका कसं तो विचार. तशें आमी आदी कशें विचार करता की म्हळ्यार प्रत्येकाक तागेलें योग्य आसा की पूर्वजन्म कसं आसा सुकृत की दुष्कृत. दुष्कृत आसल्यार येता पिडा, सुकृत आसल्यार उत्तम फल ताका प्राप्त जाता. म्हण ह्या जल्मांत तुमी कसं करा म्हळ्यार सुकृत करा म्हणून उत्तम कर्म करा. आनी आदी हें ज्ञान थोडें थोडें कसं मेळटाच तुमकां देवान अनुग्रहान. एक म्हळ्यार आमी पळय आतां तशें जाल्यार तूं करतना विचार कोण करताची, कर्ण म्हळ्यार कल्पना आयल्या. पण त्या कर्णय म्हूण कल्पना येनाशिल्लें आमकां. हांगा कशें थिंकींग पयलीं येवका मागीर एक्शन न्ही. पण तें थॉट येनाशिल्लें आमकां हें करनय हें वायट कर्म आतां तशें ना कळटा आमकां. आनी करतना तुमी 100 टायम्स विचार करताचे हें नाका हें आमकां समनी. तशें तें कॉन्शियसनस अवेरनस आमगे लागीं आयलें. आज आमी म्हणटाचे देवस्थानाक गेले, भटमामाक भारी एक हांवें आशिर्वाद केलो अशें केलेलो. हाका एक खुशी ब्राह्मणाला आशिर्वाद जालो. दोनूय खरें न्ही हें. कसं जालें की म्हळ्यार ब्राह्मणाला आशिर्वाद फलप्रद जावंक जाल्यार हें तुमी केन्ना लक्ष दवरा. म्हणून आमकां मेळ्ळें आमकां खंयच्या भटगेट कसले नाका आमकां. अशेंच करा आमी आमगेलें आतांच करा आमी पुरो. तें कारण कसं म्हळ्यार तुमकां सांगतात. आतां ब्राह्मण आपूण घेवन तागेलो आशिर्वाद फलप्रद जावंक जाल्यार एक म्हळ्यार हें परत ब्राह्मणाक एप्लिकेबल आसा. एक म्हळ्यार ब्राह्मणान दुसऱ्यालो दोश सोदचेना. कळ्ळें कशें ना, दुसऱ्यालो दोश तुमी सोदनाकाचे. हें आतां आमकां सुद्दां एप्लिकेबल आसा. साधने मार्गांत तुमी मुखार गेले नंतर हें तुमकां सुद्दां एप्लिकेबल आसा. आतां मालगड म्हण तुमी आशिर्वाद केलो, हें गूण आसले तर तुमगेलो आशिर्वाद फल ना ताका. दुसरा फस्ट कळ्ळें तुमकां लोकांले चूक आनी दोश कळ्ळें. तो खंयचो ब्राह्मण दुसऱ्याले कावंट करता बसता तेन्ना तो ब्राह्मण परफेक्ट न्हय. दुसरा कसं की म्हळ्यार त्या ब्राह्मणान केन्ना फट उलोवं न्हय. फटें उलोवं न्हय. आनी हांव तुमकां अशें ब्राह्मण हांड दिता 100 90% फटीच उलयता. कितले 90%. एक सुद्दां उलयना म्हूण आसा. आतां फटी उलयतलो ब्राह्मण आशिर्वाद कशें फलप्रद जाता तुमकां सांगा. आतां कोण तो आशिर्वाद जालो म्हणत पळय तोय फटींग आसता. ताका तसलो ब्राह्मण मेळटा. तो म्हळ्यार आशिर्वाद दितलो तसलोचे, आशिर्वाद घेतलो तसलोचे. सो एक म्हळ्यार दुसऱ्याले दोश सोदनाकाची. सेकंड फट उलयनी खाली ब्राह्मणाक एप्लिकेबल न्हय, इवन हें परत आमकां एप्लिकेबल आसा. आनी विशेशतः ब्राह्मणाक सेलेक्ट म्हळ्यार आमी परत ब्राह्मणा वयर पळयता न्ही. थर्ड तांकां अहंकार आनी असूय म्हणटा पळय जिलसी हिंसा प्रवृत्ती उरनी. हिंसा म्हळ्यार मारची म्हूण न्हय, मनांत दुखोवच जाल्यार तकीची. कोणा मन दुखोवच येना तुमी म्हण हांगा पळय केन्ना म्हणटा आसा तुमकां पळोवन येना सांग म्हूण. हांगा बसून दर्प दाखोवच न्हय, हांगा बसून अहंकार दाखोवच न्हय. ताच्यान कशें जाता की म्हळ्यार देवालो कोप तो आमकां लागता प्लस तुगेले कर्मदोश आनी मागीर वाडटा. म्हणून देवस्थानाक बसून हें एप्लिकेबल सर्वांक एप्लिकेबल खाली भटाक म्हूण न्हय. आतां तुमी जालें की हांगा कोणाक मन दुखत तशें करनाकाची. चंदाय उलोवचें तांकां गोश्टी तागेलें कर्म तो खाता. सो थर्ड कशें की म्हळ्यार कोणा भितर तुमी अहंकार. आतां आमकां हांव एक गुरू म्हणून केन्ना म्हाका अभिमान येना. तुमी केन्ना पळयलां की
एक गुरु म्हणे अहंकार वचत पळेल ना, तशी तुम्ही सुद्धा हें करतात. नाल्यार एक वखत दिसता तुमकां हांव कशें करता म्हणून घेवन वची सायल्यार कळत नाही हांव खंय कोड सेव करता हें म्हणून घेवन. तसान परत तुमगेल्यार येवन येतला तूं तर तुमी वयर वचकाल येता म्हणटाचे सकल उरका म्हणून. कितलो सकल वता तितलो वयर येता तो. आमी कसान लागता वयर गेले वयर वत न्हू, तो वयर वतना कोणा शिकोवन वता पळय तो वयर येता. तो अशी बच्चे तुम्ही अभ्यास कर, कशी बच्चे नाही कसं की व्हड दिग्विजय केल्या बरी वच आमी तेंगेले तसं एक मेंटॅलिटी वच काम गेलं की. सो एक म्हळ्यार दोश सोदनाकाची फटलो नाकाची, तेन्ना अहंकार दर्प दंभ हें प्रदर्शन करनाकाची, कोणा भायर असो येवं न्ही तुमकां, कोणाचें मन दुखो नाका. ते काया वाचा मन उलोवन जावं की म्हळ्यार समटायम्स मारून सुद्दां जाता तें करचें ना. मागीर दुरभिमान, अभिमान वेगळो, अहंकार, दुरभिमान वेगळो. आतां दुर्योधनाक घेतलं दुरभिमान, ताका नांवां दूर आसा. तुका सांगेल पळय नांवां दोन स्टार्ट जाता दुशासन हें पळय दोन स्टार्ट जाता आसतील. ते दुरभिमान आमगेलो उर न्ही, रॉंग अभिमान म्हणटा न्ही ते. नेक्स्ट सदाचार म्हळ्यार गुड कॅरेक्टर, ताका आचार विचार समोर का. आतां कितले भट तुमी पळयले आसतले ड्रिंक मास्टर आसाचे, कितके भट आसाची नॉन वेज खाताले आसाची, कितके भट आसाची तें आनी लिस्ट वाडटा वता. खंयचे आमगेले पंच पातक म्हणले आसा ते ब्राह्मणारे आसात. व्हडलो देवळाचें हांव एग्जाम्पल दिता तुमकां, म्हळ्यार हांव हांगा सांगना बट म्हाका गोत आसा. ते पंचपातक करता ब्राह्मणांनी आसाचे. आनी केन्ना आमकां सादा मनशाक दोश लागता, देवाला सेव कोणता तांकां विशेष तांची बाधा लागतली. देवाला बसून तुमी असल पळय हें करता आसा न्ही, सो हें दोशांतल्यान तुमी फ्री उरका. सदाचार आचार म्हळ्यार सांगता तुमगेले ड्रिंकींग हॅबिट्स उलोवचें ताजेर पळय येता. अनेक संख्या म्हळ्यार कोण वेदज्ञ आसा पळय ताका मात्र आशिर्वाद करचो अधिकार आसा. कोणाक वेदज्ञ वेद विद्वत कोण आसा ताका मात्र. देवस्थाना बसून तीर्थ दिले म्हणून तो वेदज्ञ जायना. पुत्र शिकला म्हणून बापय थंय तागेले उठो गेल्यार तो वेदज्ञ जायना, जाल्यार कार्ड करून भोंवता आसाचे वेदमुर्ती म्हूण. एक दिवस खंय पाठशाला गेलो ना तो. आनी कोण विद्वज्ञ आसा विद्वान आसा तो ते कार्ड घेवन भोंवना, परिचय जाता ताका. सो ह्या पयला तुमी अवलोकन करता. असल ब्राह्मणाला आशिर्वाद मेळ्ळ्यार तें तुमकां सक्सेस जाता. नाजाल्यार वगीत तुमी ब्राह्मणाला आशिर्वाद केलो आनी एक अभिमान मंत्राक्षर तुडोवचें, प्रोक्षण करचें पळोवका स्टायलांनी, तशें कसलें प्रयोजन ना. ताजें प्रयोजन कशें लागीं ना म्हळ्यार तुमकां हेंच समजना न्ही. आत्म शुद्ध असले मात्र तो आशिर्वाद न्ही. आत्म केन्ना शुद्ध ना, तो आशिर्वाद ताजें कसलें फल आमकां मेळना. म्हण कोणाचे ब्राह्मण आसा तें पयला गूण डेवलप करून घेवका तांणी. इवन हें तुमी एप्लिकेबल आसा. फाल्यां तुमी कोण मालगट म्हूण तुमकां एक नमस्कार केलो आनी हें पयला ना जाल्यार आतां उदाहरण जर घेतल्यार हागेली धृतराष्ट्राल बायल नैतीक बल आशिल्लें तेगेलें, ती शक्त आशिल्ली तेगेलें, आचार विचार तसलें आतां पळय ती बायल तागेली आसली की पाप तेगेलें परत गूण आशिल्ले. गांधारी तशीं तामगेलें येता पळय अहल्या द्रौपदी सीता ते पयलीं आसना तसो बरो क्वॉलिटी आशिल्लो तांगेलो. इवन आवसले हे क्वॉलिटी उरता आमकां. तेंचो आशिर्वाद तुगेलो आसा पळय तो परफेक्ट जाता आनी तो निरंतर आमगेलो मोक्ष आसता. सो सात्वीक कोण आसा पळय तें आशिर्वादांनी तें तुमी डेवलप करून काय क्वॉलिटीज आनी तें तुमी कसं तांकां विश्य करता पळय तें फलप्रदायक जाता. नाजाल्यार तें आशिर्वाद एक फॉर्मेलिटी. आशिर्वाद आसा म्हूण लेकरें म्हणलो हो लेखता बट मग तुमकां आशिर्वाद आसा म्हूण हांव लेखता म्हूण लक्ष मात्र रिजल्ट कसो ना लेखले कांय जायना न्ही, इफेक्ट असले मात्र न्ही. सो हें तुमी पळय हें अवलोकन करून कसं करता काय म्हळ्यार हें क्वॉलिटीज पळय डेवलप करून घे. आजी हें पुरा ज्ञान आमकां गुरू मुखांतर मेळटा.
ते ज्ञान फुला मेळ म्हणून सांगता येणार. अनेक लक्षात दवरा इम्पॉर्टंट. आता मी ज्ञान फुलं सांगता आसाची जाल्यार गुरुल अनुग्रह असले मात्र मात्या वता. तें एक म्हत्वाचें आसा. आयकताची मात्या वतना. ऐकायला बरी जाता, कार्यरूपा येना, तर प्रश्न ना. ऐकून घेवन आचरणे हाडण्यात जाल्यार ताका म्हणटाची आचरणे हाडण्यात जाल्यार ज्ञान ताच्यान कसले उपयोग ना. आता तुमगेले आचरणे कितल्यात तुमी ते सांगात. फुडा 100% की तुमगेले जायना. ज्ञान घेवन कसं प्रयोजन ना तुम्ही. चांगलं स्ट्रेस इम्पॉर्टन्स कसं लायक म्हळ्यार कसं तुम्ही ज्ञान प्राप्त करून घेतलं ऐकले म्हणून गुरु गोतुरता कोण योग्य सांगतो कोण मुखार हें करतलो त्या प्रमाणे ताचो अनुग्रह जाता. ऐकलं म्हणून जायना. टोटली युजलेस म्हणून हांव सांगना, बट द पर्संटेज आसता ते वेरिएशन जाता. सो गुरू मुखांतर कसं तुमकां ज्ञान मेळटा आनी ते गुरू मुखांतर ज्ञान मेळटा जाल्यार ते गुरु सेव करता तुम्ही. खंय करता? गुरु सेव करता. म्हणून काल एकलो म्हाका म्हणालो तो मेडिटेशन करता सकाळी उठून. आनेकल म्हणाल राम नाम म्हणाल. आनेकल एक पार्ट आयली ते म्हणाल सकाळी उठून तो मेडिटेशन करता जाल्यार मदीं मदीं तागेले मन हांगा थंय परावता म्हणाल. ताका थंय म्हळें मेडिटेशन करो कसले करो फायनली हांगा येवं कोता आनी ते कसले साधन करा तुमी. मुखार हांव आनीक म्हणटा ताका पण हांव गुरुजीला आसतना मेडिटेशन कसं केलें ना. म्हणून एक गुरून सांगलें कसं की म्हळ्यार लिसन एंड ओबे. तुम्ही आनी कसं करता म्हूण ना हें तुमगेलें जायना. आयकताची बट तुमी इम्प्लिमेंट जायना तुमगेलें आचरणेंत येना. आतां फ्रँकली सांगा तुमी कितले आचरणे हाडटा म्हूण. तुमी पयलीं आयकलें न्ही आतां कितले 10% आचरणे येता की जास्त येता येना. आनी प्रगती कशी आसा सांगा तुमी. आतां वन मेल कितले आचरण येता. बी प्रॅक्टिकल अशें देखील अशें रफ चल नाही बी प्रिसायज. हां पळय कशें घुसता आमकां आफ्टर सो मेनी इयर्स आमकां 10% आसा म्हळ्यार केन्ना प्रोग्रेस केन्ना करता पळय आमी म्हणून ताका म्हणटा वाट मस्त लांब आसा म्हणून. आतां तुमी तसले एज्युकेटेड 10% म्हणल्यार बाकी लोकांना बस कसं पळया तुमी. म्हण तुमी आतां आयकताच वट्टू खंय बट तें म्हळ्यार तशें हांव म्हणना. आतां तुमकां विचार पळय घेता न्ही ते ह्या विचारान कितले तुमी इम्प्लिमेंट जाता म्हूण. आनी अकॉर्डिंग तुमी इवन समटायम्स तुमी म्हणल्यार एक 10% मे बी लेस देन दॅट हें स्केल वाडत वच काम गेलें. हें पर्संटेज आसा पळय एवरी डे दॅट शूड बी इम्प्रुवमेंट. आतां आमकां कशें जालें की म्हळ्यार ते देवाल अनुग्रह ते गुरुजील अनुग्रह म्हाका 2 वर्स भितर गुरुजीन सेपरेट केलें म्हाका. एक वर्स म्हाका तूं मेळचें ना. हें म्हाका त्या एक स्टेजार हें कोणें बॅड करचें ना आमकां. 1 वर्स मेळनाका म्हळ्यार आमी डेली मेळटले ते 3 वेळा मेळटले ओटू उरतले मेळनाका म्हळ्यार कशें शावका पळया तुमी. जाल्यार म्हाका कळत आशिल्लें कळ्ळें हें गुरुजील कसं लायक म्हळ्यार दैहीक कसं आमगेलें आसा पळय तें कट्टी जावका म्हूण ते प्लॅन केलें. बट जालें की इन रियलिटी कसं जाता की म्हळ्यार आतां पळय पयल्या लोकांकूच आसा जन्म आयलो परमर्थ म्हूण जाल्यार तेका रडता बसता की ना रडता बसता येच तें कसं जालें की म्हळ्यार हांगा फायनली मनशालें आयडेंटिफिकेशन परते देहा मुखांतरी जाता. तेंचेर देहा मुखांतरी जाता. अटॅचमेंट फॉर वॉट यू आर अटॅच टू द बॉडी न्ही. आतां जाल्यार आत्म रिलेशन आसलेली तूं एक्चुअली रडचें नाशिल्लें जायना तें सुलभ ना तें. म्हण हांव म्हणटा तें म्हाका केन्ना गुरुजीन म्हणलें देखून मेळचें ना म्हाका म्हणून तेन्ना म्हाका कळ्ळें तें पळय कसं म्हणून जाल्यार की तुमकां तें भायर करचें कश्ट आसा. सो त्या प्रमाणे सो गुरू सेवा कसं आसा तर मुखांतर देव प्रसन्न जाता. आनी देव पर्यंत गुरू प्रसन्न जायना देन देव प्रसन्न जायना. म्हण तुमी गुरू प्रसन्न जावं तशें करता. गुरू प्रसन्न म्हण ताका खाणें जेवण हाडिल्लें म्हूण न्हय की तागेले पांय चिरडिल्ले म्हूण न्हय. गुरून कसं पळयता म्हळ्यार तागेलें आचरण ताणें सांगिल्लें कितलो फॉलो करता पळय तो. आनी तो व्हेरी सिंपल आनी कसलें ना तो म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें आचरण हाडलें पुरो. सो फायनल टेस्ट
तुम्ही आचरणे हाडटा की ना म्हणून इतलें केल्यार पुरो. खंयचे मनीस आचरणे हाडटा तो मुखार वता आनी कोण असून परा विचार घेवन बसता पळय तेन्ना तो हांगा ती उरता. म्हणजे आमी गुरुजीला आसतना मस्त लोक आशिल्ले, कारण म्हळ्यार एक 100 लोक आशिल्ले म्हळ्यार साधन दृश्टीन. जाल्यार हांव म्हणना की हांव व्हडले अचिवमेंट केल्या म्हणून, मेन तांगेलो अनुग्रह म्हाका जावका न्ही. तशें हांव सुबाब चुलें. सो मेनी फॅक्टर्स आर देर. आमगेले पूर्व जन्माचें पुण्य आनी लोकांक एक जावका, लोकांक एक. आनी गुरुजीन म्हाका हें करतना सुमार लोक विचारलें तांणी, 1-2 लोकांनी, कोण डॉक्टर कोण हें, ते पयलीं म्हाका म्हणटा तशें गुरुजी अशें म्हणटा आशिल्ले म्हणून. तर मजा म्हणटा की म्हळ्यार तेन्ना म्हाका म्हणटा आशिल्ले गुरुजी अशें म्हणटाची तशें म्हणून. सो ते पुरू जाल्यार तांकां पुरा कळटा हें जावका म्हूण ना, एक ओपिनियन म्हणटा न्ही, पब्लीक ओपिनियन. तें एक सोर्स आमकां एक्चुअली. तुमी खंयचेंय कन्क्लुजन करता आसलेली पब्लीक ओपिनियन इट मॅटर्स. म्हण इवन लॉ करतना पळय, खंयचे कायदे करतना पब्लीक ओपिनियन ताका वेटेज आसा. तर ऑन दॅट बेसीस आमी तें लॉ फ्रेम स्ट्रक्चर म्हणटा तें फ्रेम करतात. ताजी मनुष्य धन्य उलयता, फट्टे उलयता आनी सत्य उलयता. आमगेलो गुरुजी आसतना सुमार लोक म्हणटा आशिल्ले गुरुजी कळटा आशिल्लो फट्टे उलयता म्हणून. आतां तुमकां एकएकल्या जर विचारलें 90% फट्टे उलयता कितले आसता सांग. तुमी ना जाल्यार हांव दाखयतला. तुमी ना जाल्यार हांव दाखयता 90% फट्टे उलयता म्हणून. आतां 90% फट्टे उलयता जाल्यार कितले लोक आसत? आसत. तूं आसा तुगेलें कितलें उरलें? 5% जास्ती आसता. तर बंद कर का कळ्ळें. आनी कितले लोक आसत? आसा. कशाला उलयता? हांव कशाला म्हणटा गो तशें की हें फट्टे उलयता हें इम्पॉर्टंट न्ही आमकां. ताणें कशें म्हणलें पयलीं एक हें आयिल्लें आमी हितवचन म्हणून एक पळय, तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार फट्टे आसता पळय ताका भंय जास्त खंय, सुळ्ळेगे भय ಹೆಚ್ಚು म्हूण. तें कशें करता खंय तुमी आतां फट्टे उलयले कळ्ळें, तें भंय न्ही करता आनीक फटी ताजे म्हाका शिवताची. खंय सिडकलो तो आनीक करच्या वता. म्हळ्यार एक फटी आसता पळय आनीक फाटी वट्ट फटी एक जाता मागीर. हां धांवता. हय ताकाच पळय कशें म्हणटा तें सत्याक धैर्य जास्त खंय. हाका भंय जास्त कोणाक फटी आनी सत्याक जालें धैर्य जास्त. धैर्य एकलें वच खंय आनी फट्टे आसता पळय पुरो लोकांक घेवन पुरो फटी घेता पुरा. आतां तुमी खंयचे कॅटेगरी पडटा पळया. म्हण हांव कशें करता की म्हळ्यार हांव एक्सपेरिमेंट केलें. इवन गांधीजीन मागीर एक्सपेरिमेंट विथ द ट्रुथ म्हणून तागेलें आसा. इवन आय एम ऑफ द सेम ओपिनियन. हांव मस्त वेळा एक्सपेरिमेंट केलें. आमी कशें लागता म्हळ्यार सत्य उलयल्यार खंय जाता की म्हूण. बट हांवें केन्ना केन्ना सत्य उलयलां पळय तेन्ना म्हाका केन्ना डिफीट जालें. मनशान सत्य उलयता आनी प्रामाणीक उरता. सत्य उलयतना सुद्दां प्रामाणीक उरता ताणें. इवन हांवें ते पुलीस लेवल की टॉप लेवल गव्हर्मेंट लेवल आसता पळय सत्य उलयन हांव पार गेला. सो तुमी सर्व लोकांक कशें करता की म्हळ्यार सत्य म्हणटा न्ही ताका वचनबद्ध सत्याक कमिटमेंट तुमगेले उरता. सो हें फटी उलोवचें गेल्यार एकामेकांक एक रॅकेट तें एक उलोवन आनीक उलयलो ताजे म्हाका आनीक उलयलो कळ्ळें पुरा करता उलोवचें पुरा फटीच म्हणून. सत्या तशें न्ही एकूच न्ही म्हणून सत्याक एकू वाट खंय आनी फट्टे आसता ताका आड वाट जास्त. हांगा म्हळ्यार तो पोलिसांक गेलो म्हूण त्या वाटेन वता. सत्य वता स्ट्रेट वता. पोलीस असं कसं ना स्ट्रेट वता एकू वाट ताका. हे तोर कशें करता थंय ताका जो कोण कितें दिसलो अशें गेलो हांगे केलो म्हूण तो मातशे वाटेच्यान वता. आमी तशें न्ही स्ट्रेट वताले. सो तुमी केन्ना तें प्रॅक्टीस करनाकात. आदी देवाले कसून तुमी नामस्मरण करता आमी सांगता तें परत करा म्हूण की देवाला एक आराधना अशी जाला की देवाला पुजा तें आमकां केन्ना सोंड दिना म्हूण ते विश्वास तुमगे लागीं उरता. खंयचे विश्वास उरता? देव सोंड दिना म्हूण. हें म्हाका दिसता सुलभ ना तें म्हणटाची
तें सिच्युएशन आयलें तेन्ना म्हाका म्हणलें राम राम म्हणून गेली मध्याला मध्याला जप करता काय ताका भंय सुरू जाता तशें केन्ना प्रसंग येता पळय तो देव थंय उरलो म्हूण ताका म्हणटा ते तुमकां डिफीट केन्ना जाता म्हण लायफान तो तुमगेलो केन्ना विस्वास कमी जाता देवा भायर तुमी तेन्ना युआर डिफिटेड तर तुमी पळयात सत्य मार्गान वचा तुमी कोणी डिफीट करूंक शकना आतां देव करता देव आसा देवाक नमगून आसा म्हण हें तुमी हाजेर वचा केन्ना तुमकां डिफीट जायना पळयात तुमी जाल्यार तें सुलभ ना आमकां सुलभ आसचें ना देव विसरता आमी थंय येता कळ्ळें हेंच दिसता प्रॉब्लमूच दिसता आमकां देव दिसना थंय पुरा वाजिल्लो पळय म्हण हांव तुमकां 2-3 वेळ मातशें म्हणलें आसा कितल्या लोकांनी स्वामीन पाद्रीन सुसायड करून घेतले अशे प्रसंग घेवन आतां हांव हांगा लेक्चर दिता म्हाका प्रसंग घाल तेन्ना बायन जीव काडून घेतले न्ही हांव उलयलें मात्र आयलें डायजेस्ट जायना तें सो 20-25 वर्स कोणके एक पाद्री म्हणून काम केलें पुरो लोकांक उपदेश दिलो सरमन म्हणटा ती लेक्चर दिलें ताका केन्ना प्रसंग आयलो तो ताणें जीव काडून घेतलो ताणें ते सुमार लोकांनी परत स्वामीन परत सुसायड केलें एग्जाम्पल आसा सो हें तशें एक टेम्परामेंट आमी डेवलप करून घेवका कसं की म्हळ्यार देव म्हाका केन्ना सूण दिना हें आसा केन्ना आतां आसा काल नाशिल्लें आं हां येवका तें आसा केन्ना हांव बगी म्हणनाका आसा न्ही आसा केन्ना बरें म्हण सांगा देवा येदरे का सांगा तूं सोंड दिना म्हण तुमी सांगा देव सोंड दिना म्हण कळ्ळें आनी सोंड दिलें खंयचें उदाहरण आसल्यार सांगा तुमी एटलिस्ट म्हाका सोंड दिली ना देवान आतां म्हाका सोंड दिना जाल्यार तुका सोंड दिवं न्ही दोगलाका सोंड दिलें म्हण तिसऱ्याक सोंड दिवं न्ही हें तुमी पॉजिटीव हाजेर वचा लायफान तूं देव म्हाका सोंड दिना देवान नाम म्हाका सोंड दिना आनी देवान नामारेचें पुरा प्रपंच चलता आसा म्हूण निन्न नाम बलवंती दरे साकू म्हूण निन्न हंगे आको म्हूण देव तूं नाका म्हाका तुगे नांव आसलें पुरो म्हूण ताका म्हणटाची रामाक भारी आश्चर्य जालें खंय हुडड ते बंड हाडून घालून न्ही ताणें आनी स्वता राम गेलो बुडलो खंय ते म्हळ्यार लागेल केन्ना पवर कोणाक जास्त आसा ते कपी वर्ग कसो नास पळय ताणें श्रीराम देला म्हणून कळ्ळें आनी तांकां आनी हाका वच्चाक डिफिकल्ट जालें रामाक म्हण लागेल केन्ना कोण पवरफूल जाता तागेलें नांव पवरफूल सो तशें हांगा त्या नामा वयर तुमकां विश्वास उरका तें नाम घेवन तुमी मुखार वचचे एक प्रवृत्ती तुमी कल्टिवेट डेवलप करता सो आज आमी हे मार्ग सोदता आसाची तो प्रश्न येना आतां मस्त लोकांक ते सोदता आसात खंयचे मार्ग म्हणून काल एक 2-3 तुमकां एग्जाम्पल सांगलां हांवें आतां फायनली आतां एक निर्णय आयले म्हळ्यार मार्ग मेळ्ळा म्हणून आनी आमी कसं न्ही करना चाहता एका पॉयंट धरलें तुमी कसं सांगता ते करचें म्हण आमी डिसायड केलें पुरो लोकांनी म्हळ्यार म्हूण ताका म्हणटा ती शिवपथ अरियಲು गुरुपथ अरियಬೇಕು कळ्ळें न्ही शिवपथ म्हळ्यार शिवाल मार्ग देवा वचचे मार्ग तुमकां कळकाल्यार पयलीं तुमकां गुरुपथ म्हणटात ताजे परिचय जावपाक सो केन्ना गुरुल परिचय जाता की देवाल परिचय जाता केन्ना गुरुपथ कळना गुरुल परिचय जायना ताका देवाल परिचय जायना त्या मार्ग ताका मेळना सो ताजे खातीर तुमी कसं की म्हळ्यार पुरा देव दाखयतलो गुरू मुखार व्हरतलो गुरू आनी गुरूक तुमी आड करून घेवन हांगा परत ट्रिक्स करून घेवन मुखार तुमी कितले ट्रिक्स कितले फटोर येता पळय ते तुमीच एक अडचण निर्माण करून घेवचे आनी तुमी मार्गान चल्ले आनी डिले जाता तुमकां कितलो ओपन आसा कितले एडमीट करता तितलें तुमकां तें बेटर थंय जप व्रत हें पळय श्रेश्ठ व्रताचें पळय नामस्मरण श्रेश्ठ व्रत देवाल प्रत्येक आमी कसं करता पळय परत श्रेश्ठच आसता पुजा विधान आसो आनी कसलें आसो नामस्मरण आसो इवन आतां आमी परांक कसं सेव करता देवालें तें हांगा परत सगळ्या लोकांनी जप करता बस काम म्हणना सगळ्या लोकांनी जप केल्यार बाकी सुद्दां देवाल काम जावका न्ही हांगा म्हण देवान कसं केलें काय म्हळ्यार एक काम दिलें देवान थोडे लोक किचनांत धांवून लायले भजन म्हणटा बस नाका म्हणून आयले लोक जेवणाक विसरप
थोडं लोक कोयर काडटा बसता थंय म्हूण तूं पळय हें किचनाक गेल्यार हें काडटलो कोण म्हूण. सो तांगेले संस्कार की तांगेले कशें की एक आरोग्य की आरोग्य ना जाल्यार तें आमी करताचे म्हणजे देव म्हळ्यार करूंक घेता आमी कशें न्ही तें त्या वेळाचो देव कशें करता म्हळ्यार घरांत गेले तेन्ना आमगेले विचार येता आमी म्हूण येता हांगा आमी म्हूण येना देवान करूंक घेवचें तें हांगा करचें काम घरांत जाता की पळय जाता की तुमगेलें जायना कसं जाल्यार जायना थंय मारशें ना तुमगेलें हांगा कसं न्ही जाल्यार तुमी कोणाक पॉयंट आवट करता तें माणसेक माणसेन नांव वायट जाता म्हूण तें कसं करता रे ती भारी जोर आसा तिगेलें काम कसं जाल्यार हें जावना म्हणून तें कसं करता रे तुमकां धैर्य दिता आनी तो विचार येता कसं जातलें जावं म्हूण तशें करता तुमी कसं जातलें जावं म्हणून करता म्हूण म्हाका भारी एक लोकांन म्हणटा स्टेटमेंट आसा पळय तांणी एक उत्तर भारी एक मजाशीर आनी फिलॉसॉफिकल म्हणटात तत्वज्ञान एक बायल मनीस आयली अवलोकन केलें 2-3 वेळा सांगलें ते म्हळ्यार ही देव भारी जोर आसा म्हणाली तिका जाय जाल्यार पुरो कोर घेवन आराम भितर बसल्या हें पुरा तेणें कोर घेतलें आनी आराम बसल्या खंय भितर पुरो पळयता म्हूण तें म्हाका भारी करेक्ट एक स्टेटमेंट सगळें दिसलें तुगेलें कितलें ऑब्जर्वेशन आसा पळय म्हळ्यार करून घेतलें कोणें तिणें केल्लें कोण आमी म्हण आमगेलें पळय करून घेवन ती पळय पळयता बसला म्हूण राणीचे बसला भितर म्हूण असो राणी थंय न्ही ती राणी आनी राणील सेवा करच्याक आमकां कसलें मर्याद ना तांतू की आमी सेवक म्हूण म्हणटा आमकां कसलें मर्याद ना ती राणी राणीची आनी आमी सेवक सेवकाची म्हण हांव केन्ना देवालें म्हाका सामकें म्हळ्यार एक्चुअली आतां मुक्ती म्हणटाची आनी पुनर्जन्म आमकां पूर्ण आमगेलें तशें तांकां जाल्यार एक म्हळ्यार दुख येता कारण की म्हळ्यार देवानी केन्ना सेवा करची म्हूण ह्या जल्मांत तुगेलें सेवा एंड जावं न्ही आनी म्हाका जल्म कसले जावं म्हळ्यार हक्क न्ही हें परत करच्याक न्ही गुरू म्हणून काम करचें न्ही तुगेलें सेवा करता म्हूण आमकां जल्म जाय आनी अशी क्वचीत लोकांक तशें विचार येता तो नॉर्मली आमी कशें म्हणटा आनी नाका पुरो जाल्यार आमकां दिसता आमगेलें सेवा पूर्ण जायना न्ही पूर्ण जायना आनीक करता उत्तम रितीरी म्हण आमकां जल्म जाय आनी हे प्रत्येकाला एक थिंकींग म्हणटा न्ही थॉट प्रोसेस तो आदी बदलावण मनशाला जावं का हें निश्चित बदलावण जावचें निश्चित पळय पुरा चेंज जाता आसा आदी आतां तुमी पळय हांगा म्हाका दिसता कांय ना म्हळ्यार 2002 अशें जालें एक वर्स पयलें ओवर द पिरियड ऑफ 23 years मस्त चेंजीस जाले आसा की कोण तशें आशिल्लें ना तुमी म्हाका पळयलें हांव तुमकां पळयलें चेंजीस जाल्ले कंटिन्युअस चेंज जाता आसा कसलें आसूं कलर म्हणा हें म्हणा दैहीक म्हणा आनी कसलें म्हणा की कार्यशैली आसा बट चेंज जाता आसा हें पुरा काल चेंज जाता पयर पासून भायर शी म्हणा तुमी आनी कसं म्हणा आतां शेक म्हणालें पावस आयले नंतर पावस म्हणालें देवान कसं करता पावस जाल्यार पावस कसं लागलें की भायर वचूंक दिना पावस म्हणून तुजो अशें उडकास काडलो ध्यान कर पावस आयले नंतर पावस नाका म्हण हें चेंज जाता तुमकां जाय की ना की परत चेंज जाता तशें तें माणसाल कोणाक जाय बी नाका माणसाल कोणाक नाका बट जात न्ही ते एदीक प्रोसेस कोणाक चुकयना तें सो हें प्रत्येक जाग्यार हाजे प्रमाणे काम करता प्रकृती जाग्यार काम करता वसंत ऋतू म्हूण आदी सगळं पुरा वातावरणान तो पुरा भारी हें खंय प्रसन्न आसता पळय नवीन पान येता फुल येता ती ताजे पयलीं आनी एक ऋतू शिशीर ऋतू म्हणाले आनी खंयचे म्हणाले एक ऋतू जाता सिजन जालें मैन चेंज जाता दिवस चेंज जाता तिथी चेंज जाता कर्ण योग चेंज जाता सो आचार विचार चेंज जायना आमगेले पुरा चेंज जाता जाल्यार तुमी चेंज जायना हेंच प्रॉब्लम आशिल्लो आतां चेंज जालें की खंयचे प्रमाण हांव म्हणटा रिपिटेडली हांव म्हणटा आसा खंयचे प्रमाण चेंज जावका चेंज जाता ना आनी खंयचे प्रमाण चेंज जावका जायना जाल्यार तें तुमगेले प्रगतीक मारक म्हळ्यार आड येता सो कितले तुमी फास्ट चेंज जाताची गुरुले विचारान तूं आतां आमगेलें तशें जालें कशें म्हळ्यार नोईंगली ऑर अननोईंगली तें गुरुले मॅजीक आसतलें फुडलें आमकां परत चेंज जाता आशिल्लो नेक्स्ट मोमेंट चेंज
आनी मस्त लोकांना म्हाका म्हणटा आशिल्ले तुमी भाव भाव की म्हणून आमकां एकल्याक दिसता आशिल्लें. तीन-चार लोकांनी म्हाका विचारलें तुमी भाव भाव की म्हणून. कडेन हांवें तांकां होय न्ही म्हणटा होय म्हणटा वगी बसले. आनी होय न्ही म्हणटा बसले तुमी एकल्याक देता सगळ्यांनी चूर जाता. ताका सांगलें भंय म्हळ्यार मॅटर एंड्स न्ही म्हणून हांव तशें म्हणून कशें आसलें एक सांगतो आमगेलो आचार विचार आसतलो बाय तसो न्ही आसो नेचर आसो पूण एक आसतलें तशी देवा लोटू एक रूप जावका तुमी तो गुरू लोटू एक रूप जावका तो सगळ्याची कॉपी म्हणून अशें लोकांक दिसता. तशें आतां पळय आमी शिशाल पळय आयकता पळय महाभारतान ते पळय गुरुचरित्रान तो तशें क्वॉलिटीन आमी पळय डेवलप करून घेवका. हांव डेवलप जालें म्हूण लेखतात जालें की ना की ताका जम्शन म्हगेलें की जालें म्हूण. गुरुल परीक्षा देवाला परीक्षा करका म्हणटात. परीक्षा केल्या शिवाय गुरूक स्वीकार करणे. विवेकानंदान सुद्धा गुरुल परीक्षा केल्या. गुरु पैसा मागशास की म्हूण आनी मागशें तुमकां हांवें सांगिल्लें तांकां रॉंग कांय ना. आतां आमगेले ज्या परीक्षा घेतला आमकां कसलें वायट दीस मारता घेवका तुमी कसं जालें म्हळ्यार आतां मार्केटाक गेले तेन्ना तुमी टेस्ट करता की ना भांगर म्हणून पितलेची घेवन येता पळय तुमी ना तशेंच भांगर घेवका भांगर टेस्ट करता तुमी गुरू स्वीकार करता गुरुलें टेस्ट करता. पण विवेकानंदान कशें केलें की म्हळ्यार हांकां पयशाचे व्यामोह आसा की पळोवया म्हणून घेवन तें कॉयन एक भितर घालता. तेन्ना येवचे पयलीं ना जालें तेन्ना तांगेलें तें हें आसा पळय हांतला पळय सकयल एक घालें आनी परमहंसाल ताका कांय गोतना न्ही तें ताजेर येवन न्हिदलो. ताका स्कॉर्पियन आसा चेड आसा पळय तबल्या बरी जालें खंय कॉयन आनी चेड खंय ताका हांकां तबल्या बरी जालें. ताणें म्हणलें कसं आसा पळया म्हूण पळयलें कॉयन मग तितलें तांकां तें डेवलप जालें पळया पयसो कांचन कामिनी परं म्हणटा पळय तितलें तांकां डेवलप जालें. तशें नारद महर्शीक हो कोण कृष्ण परमात्मा कळ्ळें. नारायण नारायण म्हणटा जाल्यार ताका कोण म्हणटा आनी ताका कळना. आतां आमकां कळ्ळ दिसनाय गुरू बटू पत्य आसा बटू वय म्हत्व गोत आसा हें साध्य जातलें म्हणून एक प्रश्न येता येतकी ना म्हळ्यार प्रत्यक्ष रुपार कांय दिसना न्ही तुमकां. सो ताका अशें एक मन आयलें की हागेन कसं म्हणून पळोवन येवका इतलो पळय लोक तागेले सुद्दां आनी म्हणटा 14,000 बायल आसा म्हूण एका बायल एकाच पोशां येना कळ्ळें 14,000 बायल आतां एक बायले पोशां म्हूण कोण संवसार केला ताका कळटा ताका विचारल्यार कळटा एक फूल मारया म्हणटा परमनंट प्रॉब्लम वन डे प्रॉब्लम न्ही तिका प्रॉब्लम आसता हाका प्रॉब्लम आसता. आतां एक बायल एक प्रॉब्लम जाल्यार कृष्णाक कितले प्रॉब्लम जाले 14,000 प्रॉब्लम जाले एक बायलेक प्रॉब्लम जाले. तें नारद मुनी दिसता हो कशें जिवन काडटा म्हूण हें बगीच की लोकांक सांगचें तें रियल म्हूण मागीर तो वता. मागीर जर गेल्यार हो रुक्मिणी वता थंय आसेल पण आनीक कडेन वचता ताका लायक कशें हांगा आसल्यार थंय खंय वचल म्हूण थंय गेले नंतर ताका सुमार तें आनी परत 5:30 बसले तें पळयलें ताणें खंय तरी म्हापशे वाटेच्यान आयलें म्हणलें करता कडेन आनीक कडेन आनीक कडेन गेले आत्मन गित्मन परत संत करता बसला. तो तशें आनीक कडेन गेले तागेले मंत्री कोण आसा पळय तांगेले पळय थंय राज्य कारबार उलयता आनीक कडेन धर्म उपदेश दिता आनीक कडेन ऋषी मुनी वटून संवाद आसा आनीक कडेन आनी कशें पळयला 14,000 तो अंतपुरा वता 14,000 कडेन 14,000 तागेलें नाटक तितलो रोल करता आसता. गुरुचरित्र आमी 8 आयकलेच आनी कोण 5 आयकले हांगा 14,000 आयकल्ले आमी कृष्णाले आनी खंयच्यान तूं आयकनाय. आतां हें पुरा पळयतान पळयलें परमात्मा विराट स्वरूप पळोवन ताका बारी आश्चर्य जालें आनी अर्जुना ताणें दाखयलें न्ही तागेलें स्वरूप तो केन्ना एग्री जायना. तो म्हणटा तूं कोण करतलो न्ही पण हांव थंय परत संवाद केले म्हूण आमी आशिल्ले काज आमी पुरा करतलो कोण न्ही. देवान मना आशिल्लें आमी करता आसता तितलेंच
हांव केलें म्हणून तें कारण ना थंय. देवान आमकां एक चान्स दिलें परा करताक, तो योग आमकां मेळ्ळा. आमगेलो बहुत जन्म सुकृताची जोडी म्हणटा पळय, कितके जन्म सुकृता जोडीन आमकां असलें एक भाग्य देवान आमकां दिलें. तेजे गेले चरण सेव करचें, लोकसेव करचें भाग्य आमकां दिलें. तेन्ना तो वचून ताका पळा आश्चर्य जालें. आनी भगवंताले ते योग माया म्हणटा कसं म्हणून कळ्ळें ताका. हो मायावी भाई कळनाच पळय, गारुडी. तागेलें तें कळल पूर आशिल्लें खंय, तें कळल वाजयल्यार पूर खंय, तागेलें माया पूर आस पळय, पुरा मातशें धामलें तशिल्लें तागेलें. एक दंड आशिल्लो पूर आसलो. तागेलें माया स्वरूप ताणें पळयलें. तें कळ्ळें ब्रह्मादी ईश्वर पुरा पिशीत जाल्लें सहज आसा, तितलो माया मेसो म्हणून ताका पुरा कळ्ळें. सर्वांक तो आत्मस्वरुपी तीन लोकांतूं मागीर तो म्हणटा कृष्णा तुगेलें पुरा पळयलें, आतां हांव तुगेलें लील प्रसार करता म्हूण पुरो लोकांक सांगता वता म्हूण. तूं खरो पूर्ण नारायण आनी हांव कसो पळयलें पळय, तीन लोकांक तुगेलें प्रसिद्धी करता म्हूण तो ताका अश्युरन्स दिता. तेन्ना कृष्ण परमात्मा म्हणटा ब्राह्मण श्रेश्ठा, हांवूच धर्म प्रतिपादक. धर्म प्रतिपादनेक हांव जल्म घेवन आयला, म्हगेले वेल कोण ना. धर्म पालन करतालो हांवूच म्हूण ताणें सांगिल्लें मात्र पालन केलें. ताणें कृष्णान तुला आचरणांत हाडलें. आतां उदाहरण घेतलेली, जातीन तो यादव जाल्यार ब्राह्मण सुदामा कशें हें केलें ताणें. सुदाम तागेलें नांव घेवन आसा, तागेलें प्रवचन दिता कृष्णालें. तागेलें घरा येयलें ताणें, तागेलें धर्म सोडिल्लो ना कृष्णान, तागेलें पादपूज केलें. आतां नारद मरशिल्लें पळयलें न्ही तुमी, नारद नारायण म्हणून भोंवता आसा. नारद केन्ना घरा येयला, ताका हातांत धरून घेवन ताणें तागेलें पादपूज केलें आनी प्रोक्षण करून घेतलें. म्हूण तागेलें तें कर्तव्य आसा पळय, ताणें केन्ना कॉम्प्रोमायज केलें ताणें. सांगचें मात्र न्ही. तो ब्राह्मण प्रिय म्हणटा, ब्राह्मण मम देवता अशें पुरा कृष्णान मेळ्ळें आसा. आनी तशें ताणें आचरण हाडलें. कृष्ण म्हणटा आसा हांवूच धर्म उपदेशक, हांवूच पालन करतालो, हांवूच अनुश्ठान करतालो. अनुमोदक म्हण हांवूच लोकांक प्रॉम्प्ट करतालो धर्मश्रेय म्हूण म्हाका धर्म प्रिय, धर्म आचरण करता आसा. आनी इतलेंच एक लक्षांत दवर, म्हगेलें तूं योग माया कसो पळयलें पळय, तूं मात ताका पिशी जावं नाका म्हूण. हें पळयलें फूल तुवें, ताका तुवें एट्रॅक्ट जावं नाका म्हूण. अशा प्रमाणे कृष्ण परमात्मा संन्यासी म्हणटात ताका. जाल्यार ते गृहस्थाश्रम स्विकार केले निमित्त गृहस्थावरी ताणें पुरा आचरण हाडलें. नारदान प्रत्येक घरांत एक रूप पळयलें तागेलें, एक सन्निवेश पळयलें. 16,000 बायलां सोय म्हणून कळ्ळें ताका. एट ए टायम 16,000 बायलां लोट आशिल्ले म्हणून ताका कळ्ळें. तर भारी विस्मीत जाता तो. द्वारकांत तूं मनशावरी कृष्ण परमात्मा धर्म अर्थ काम मोक्ष चतुर्विध पुरुषार्थ हें साध्य करता तो प्रयत्न करता आशिल्लो. आनी शुकमर्स परीक्षा म्हणटाचे भगवान श्रीमन नारायण सर्व जगत कल्याण करचे खातीर म्हळ्यार आमगेल पुरा कल्याण करचे खातीर अत्यंत महाशक्ती योग माया ताणें स्विकार करून घेवन तागेलो पुरा खेळ खेळ्ळा, तागेलो लिला प्रकट केले. आनी 16,000 किंत जास्त बायल खंय आनी एडिशनाक केलें ना, 16,000 रेस्ट्रिक्ट केलें. कितलाच म्हूण कोणाक खबर ना. ताजे किंत जास्त आशिल्लें. इतलो पुरा बायल आसा पळय, लज्जास्पद भावनेन म्हळ्यार देवालें करता लज्जात न्ही, सौहार्द प्रिजन करता आशिल्लें खंय. एक वाटेन लज्जा, एक म्हळ्यार देव न्ही तो, एक वाटेन सौहार्द आनी एक लक्ष दिवन करता आशिल्लें, कॅज्युअल न्ही. नाल्यार आमकां आनीक बायल आसा न्ही ताका म्हणून आमकां अशें करता आशिल्लें, आनी तशें न्ही. पुरा 16,000 बायले गेल्यारी पुरा लोकांक एक नमुनी, कोणें ताका तिरस्कार करनाची. तितलो प्रितीन पुरा तितलो साधन एक केंद्रीय साधन परत सेव करता आसाची तेच म्हणते योगमाया म्हणटात. योगमाया त्यातल्यान मार्क्स पडना तो कसं म्हणू नाराज सांगला ताणें कसं म्हणून आयकून उगी बस आमी कळ्ळें. मागीर असं तो 16,000 स्त्री ಒಟ್ಟು तो प्रेयसी ಒಟ್ಟು भोंवता आशिल्लो कृष्ण परमात्मा. आनी एक संख्य म्हणटाची कृष्णान केलो कोणाक करचें ना म्हूण. आनी वयतय कृष्णान केलें खंयच्या अवतारान तें परत जालें ना. म्हणाली कृष्णाला जी स्तुती हें परत करता कसो लेख म्हळ्यार हेंच तागेलें दिला. आनी तांणी अशें म्हणलें आसा पुरा लोक अभिप्राय हो श्रीकृष्ण म्हळ्यार मूल नारायणाल डिट्टो कार्बन कॉपी. कृष्णाला आराधन केलं, मूल नारायणाला आराधन केल्या वरीची.
आनी कृष्णालें आराधन केलें आनी खंयचें करता म्हूण ना. आनी तो कृष्ण आज म्हाळसा रुपेन आमी आराधन करता आसत. तें भाग्य आमकां पुरो मेळ्ळें. आनी म्हाळसेलें आराधन केलें आनी खंयचें करता म्हूण ना. तो योगायोग आमगेलो. आतां आमी इतलो बशिल्लो आनी म्हाका दिसता हार्डली 10% म्हाळसां कुळावी ना. तें कशें अट्रॅक्शन करून घेतलें पळय तेणी. परत लोक ताणून घेतले. तेन्ना तें परिपूर्ण आसा. श्रीमंत नारायणाल रूप तें श्रीरूप योग मायेन तेणें कृष्णान हें रूप हें करून घेतलें. तेगेले मायेन सरकले दुसरे कुलदेव आसले की ते ताणून घेतात तुमगे योग माये स्वरूप तेगेले प्रभावान तुवें आसूं ते माये आमकां बेनिफीट जाता. तें दवरून घेतलें आमकां आनी आमकां एक फिलींग आसता वी आर सेफ म्हूण. तेगेले चरणांत आमी पळय सुखान आसाची आनी हांगा आयन परत विसरतात आमगेलें सुख दुख्ख. तेगेलें तें व्हड कृपा कटाक्ष आमगे वयर आसा. तें परमात्मान तसो लिहिला आनी कोणालें हें करता येना म्हूण. आजी कृष्णालें परत लिहिला आमी सांगून जालें. कृष्णाचो परत पळोवन घेवन तांकां बोरा तें जाता आशिल्लें कृष्ण केन्ना सोडून वचचें म्हूण वियोग. ताका नित्य दिनचर्या आसलें तागेलें. तो कॉम्प्रोमायज करनाशिल्लें तें. आतां तुमी कितले घंटे उठता म्हळ्यार एकलो म्हणटा 6:30, एकलो म्हणटा 8, एकलो म्हणटा 7:30. आतां 7 घंटे उठतले कितले लोक आसात अशें म्हणटा जालें. 6:30 कितले उठतात. 4 घंटे कितले उठतले आसत. मागीर 4 घंटे कोण ना की म्हणना आसा की कोण तरी कोण ना आसा एकलाच की म्हणटा ब्राह्मी मुहूर्त उठता आशिल्लें कोण तागेलें हय म्हणटा दोग लोक आसा म्हणलें हांव 5 एनिवे त्या कशें म्हळ्यार तो ब्राह्मी मुहूर्त उठिल्ले निमित्त तागेले एक्टिविटी स्टार्ट जाता केन्ना नाकू मुखाल अशी. आतां ब्राह्मी मुहूर्त म्हळ्यार थोडे लोकांलें वेगवेगळें इंटरप्रिटेशन आसा. थोडे लोक म्हणटा 1 प्रहर पयलें, थोडे लोक 45 सूर्यास्ता पयलें अशें बरें म्हणटात. आसूं आमी एक 4:30-5 अशें घेवया. ते पुरा बायन पुरा कसं करता आशिल्लें म्हळ्यार ब्राह्मी मुहूर्त कशें लायलें म्हणून शाप घालता आशिल्लें तें. ब्राह्मी मुहूर्त शाप घालता कशें लायक म्हळ्यार तो ब्राह्मी मुहूर्ताचें उठून वता अंतपुरांत तुल्यान हांगा रोट उरना न्ही तो. आनी देवालो वियोग कोणाक सहन जायना न्ही. तेच्या कोणाक ताणें वचचें नाका आशिल्लें. वियोग जाता म्हणून परत तांणी हें परत बेजार उरता आशिल्लें म्हणून ताका शाप घालता आशिल्लें तें लेट जावं आतां सूर्या बेगीन वेळ करून या तूं तितलो वेळ पूण आमगे लागीं वच म्हूण. आनी तितल्या वेळार तो कसं करता ब्राह्मी मुहूर्ता उठून फस्ट ताणें कसं करता म्हळ्यार हात पांय धुवन घेवचें आनी ध्यानांत बसचें. हात पांय धुवन घेवन एक मनुश्य कशें करता पळय तशें तो ध्यानग्रस्त जाता आशिल्लो. तागेलें अद्वितीय साधना स्वयंप्रकाशीत देवता खंय करता म्हूण ना जाल्यार तेका मनुश्य म्हूण जल्म आयले नंतर तें करता आसा. मागीर ताजे नंतर तागेलें आत्मस्वरूप आतां तुमी आत्मस्वरूप ध्यान करता तुमगेलें भितर लक्ष दिता पळय तें पावरफूल लायट तागेलें. आमगेल्या आत्मान तागेल्या आत्मा फरक आसा. तो उच्च आत्मा आनी आमी उच्च आत्मा न्हय. आनी श्रीकृष्ण आसा न्ही परमतो तागेलो तितलो उच्च कोण ना परमात्मा म्हणटा ताका. आत्मा खंय जाल्यार ताका मनीस रूपान तो परमात्मा आमी परमात्मा न्हय. आमी तागेले एक अंश वी आर नॉट दॅट परफेक्ट. आतां तुमी साधना वयर परफेक्ट जाता कितलें साधन करता पळय ताच्यान तुमी परफेक्शन तें वाडटा. तो स्वयंप्रकाशीत पावरफूल आत्मा तो तागेलें ध्यान करता आसा. ताजे नंतर तो कसं करता म्हळ्यार विधीपूर्वक उदकांत देवन नदींत परत स्नान करता आशिल्लें काय. ताजे नंतर हवन करून गायत्री जप अनुष्ठान करता. मागीर सूर्य उदय जावं पासून सुर्याल उपासना सूर्य देवाली. ताजे नंतर पुरा सकल देवताक तर्पण दिवचें. पितरांक मालगड्यांक पुरा तर्पण दिवचें. तें जाले नंतर मालगड्यांक परत नमस्कार करचें काय ताणें. घराण्यांत कोण कोण आसा पळय श्रेश्ठ यदुवंशाचे तांकां नमस्कार, ब्राह्मणांक नमस्कार. मागीर दूद दिवची गाय आसा पळय गोशाले वच आशिल्लें काय ते गाय परत दान दिवचें. 1 आनी 2 प्रकार न्हय. हें अशें पळय तागेलें रुटीन कृष्ण परमात्मा दिनचर्या.